सांत लोरेसाचे बाजिलिका, आत्तूर, कार्कळ. मोगाच्या भाव भयणीनो, आजापाच्या सांता लोरेसाचे तारीखेचे फेस्त ऑगस्ट 10 तारखेर व्हडा संभ्रमान आमी आचरण करता. हाका तयाराय जावन 9 दिसाचे नव्यान आराम जाता. ऑगस्टाची 1 तारीख आमच्या बाजिलिकाच्या परगटण्याचो समर्पणाचो दीस. त्या दीस 9 वरांचेर आमच्या उडपी देसेजीच्या सार्वजनीक संपर्क अधिकारी जावन आसचो मानादीक बाब डेनिस डेसा ह्या 9 वरांचेर बावटो उबारून नोवेनाक चालन दितले आनी उपरांतले मीस भेटयतले. 9 जावन 15 मिनटांनी आराधन, 12:30 वरांचेर जेवण आसतलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, हर एक दीस ब्रेस्तारा बरीच नोवेन आसतलें. 9वी दीस सकाळी 9 वरांचेर तेर्स, उपरांत आराधन, मीस आनी 12:30 वरांचेर जेवण आसतलें. आयतारा दीस 10 वरांचेर तेर्स, 10 जावन 15 मिनटांनी मिसाचें बलिदान, ताच्या उपरांत नव्यान जेवण आसतलें. 10 तारखेर आमच्या आजपाच्या सांता लोरेसाचे तारीखेचे फेस्ताचो संभ्रम. त्या दीस 7:30 वरांचेर मीस आसतलें. मानादीक बाब बोनिफास पिंटो, आमच्या मुडबेल्ले कर्नाटका रिजनल सेमिनरीचो आत्मी निर्देशक, प्रधान याजक जावन आसतले. 10:30 वरांचेर मिसाचें बलिदान. उडपी दियेसेजीचो धर्माध्यक्ष अधीक मानादीक दोतोर जेरल्ड आयजक लोबो भेटयतले. 10 वरांचेर मानाचे वाती वांटतले. 10:30 वरार मिसाचें संभ्रमीक बलिदान, 12:30 वरांचेर जेवण आसतलें. तशेंच सांजेर 4 वरांचेर आनी एक मीस आसतलें. मानादीक बाप लॅरी पिंटो, जेजूच्या भोव पवित्र काळजाच्या फिरगजेच्यो सहाय्यक फिरगज याजाक मिसाचें बलिदान भेटयतले. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या सर कार्याक तुमकां स्वागत करतना 9 दिसाच्या जेवणाक तयाराय जावन वरवींचो पुरशांव आसतलो. भक्तिकांनी हाडिल्लें वरवीं ह्या म्हयन्याच्या जुलयच्या 30 आनी 1 तारखेर सांजे 4 वरार आमच्या इगर्जेच्या मुखल्या दरवट्यात जावन वरवीचो पुरशांव आसतलो. सांत लोरेसा मारिफात ह्या पवित्र तळार जायती अजापां जाल्यात. हजारो हजारो लोक ह्या पवित्र तळाक येता, बरेंपण जडता. भरवसो दवरून आयिल्ल्या लोकांक देवा निराश करूं ना. जाकोबाच्या पत्रांत अध्याय 2 वळ 4 भावार्थी मानान लेखता म्हणलो संदेश घेवन ह्या वर्साचें फेस्त आचरण करतना 9 दीस 9 नवेनाक विविध फिरगजे तावन हांगासर याजाक येवन मिसाचें बलिदान भेटोवन विविध गरजां खातीर, पिडेस्तां खातीर मागतले. तशेंच विविध तरा विशेश तरान मागणें आसतलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, 9 दिसाच्या नोवेनाक आनी तशेंच 10 तारखेर चलच्या संभ्रमीक मिसाच्या बलिदानाक आनी जेवणाच्या कार्याक सांत लोरेसाच्या नांवान तुमकां हांव बरो येवकार मागता. सांत लोरेस आमकां समेस्तांक आशिर्वाद घालूं दी. बापा लागीं मागून जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी पवित्राचो मोग आमकां समेस्तांक मेळाशें करूं दी म्हणून हांव मागतना तुमकां समेस्तांक ह्या फेस्ताच्या संभ्रमाक बरो येवकार मागता. देव बरें करूं.